प्रयागराजात महाकुंभ मेळावा उत्सव वडा उमेदीन चालू असा। कोट्यांनी भाविकांनी ह्या महाकुंभ मेळाव्यात वाटो घेतलो। कलंगूटचो आदलो सरपंच समाजसेवक सुदेश मयेकार हाने हेर 5 जाणां सयत उत्तर प्रदेशातल्या प्रयागराज हांगा महाकुंभात वाटो घेतलो। यात्रेकरूं खातीर सुगम आणि सुरक्षित व्यवस्था सुनिश्चित केल्ल्यान खोस तुक्तायली। आम्ही गोयसून प्रयागराज जिल्ले आसा। कांय दीस पयलीं एक इन्सिडंट जालो, तेजे उपरांत खूबशी मेसेज गेली व्हायरल की हांगा सेफ ना म्हणून। प्रयागराज आमी त्रिवेणी संगमाचेर आसा आनी एकदम सेफ सगळ्या लोकांनी हेचो आस्पाव घेवचो। म्हाका दिसता 144 वर्सांनी हो जो योग येयला, हे जे पवित्र स्थान आसा त्या स्थानाचो सगळ्या गोंयकारांनी हेजो आस्पाव घेवचो। सगळ्यांनी हांगा व्यवस्थित योगी सरकारान व्यवस्थित हांगा कार्यक्रम हो घडोवन हाडलेलो आसा। हांगा ऑर्गनायझेशन हांव म्हणटा तें नंबर 1 जाल्लें आसा। सगळो लोक सेफ आसा आनी हांगा भिवपाची कांय गरज ना। आमी आत्ता बरेपैकी स्नान करून येयल्ले आसा आनी सगळो लोक आख्ख्या संवसाराचो लोक हांगा दिश्टी पडटा। तो स्नान करता, वेरियस आखाडात आसा, साधू संतांचे हांगा दर्शन करूंक मेळटा। बरो करून गोंयकारांनी आपलो टायम काडचो आनी हांगा येवचो। म्हाका दिसता 3 तारखेक शाही स्नान आसा। हे दीस मातशे खंय तरी अवॉयड करून बाकीचे सगळे दीस सेफ आनी सावण आसा। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि मुजेब शेख।